बरं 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 बरं. ते आयज आमचे परते आतां स्टार्ट जाल्लें आसा आनी आयज ज्यो गाडयो वयतल्यो त्यो कंप्लीट 240 गाडयो हांगासरल्यान वयतल्यो गेस्ट आसले जाल्यार आनी आमी सगल्यो गाडयो त्यो 240 सोडटाले. दोन जागे चालू जावपा आसलेले उदका लागून बंद उरले ते, म्हणजे उदक चड येयलें न्हय तेन्ना एक्चुली दोन जागे चालू करपा आसलेले, उदक वाडलें आनी ताका लागून बंद पडलें आनी आतां उदक कमी आसा आनी आयच्यान चालू जालें हें कंटिन्यू चालू उरतलें आनी कंटिन्यू चालू उरपा आनी गाडी वाडोवपा लागून सुद्दां आमचो आमचो भाऊ आमकां हेल्प करतलो आनी जशे जशे गॅस वाडटात तशे तशे भाऊ गाडी वाडयतलो. ह्या सगळ्या लोकांनी टूर ऑपरेटर्स आनी ह्या सगळे आमचे जे गेस्ट आसा त्या गेस्टांक सगळ्यांक रिसीव करून तेंचे सगळ्यांनी बरे भाशेन मनांतल्यान हार घालून तांकां सगळ्यांक एक्सेप्ट केल्लें आसा आनी आयच्यान आतां ही पयली गाडी वयता. थोड्या दिसांनी सगळे जो हो सिजन जसो जसो वाडटलो तसो तसो सगळे बाकीचे सरकारा कडल्यान ज्यो कितें आमकां बेनिफीट मेळटले ते सगळे बेनिफीट घेवन ह्या वर्साचो सिजन हो चालू जाता. आनी तुमी सगळ्यांनी पळयलें आसतलें की हांगासर ट्युरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाच्या माध्यमांतल्यान टॉयलेटीची सोय म्हणा, बाकीची क्लिनींग म्हणा, हे सगळ्यो गजाली चालू आसा. सगळ्यांक टॉयलेट्स, बायो टॉयलेट्स जावं चेंजींग रूम हे सगळे प्रोवायड करपाची फेसिलिटी अवेलेबल आसा. की थोड्या दिसांक सगळी वाडीत रावतले, ती भितर वाड जातली. अशा पद्दतीन हो जो पळय सिजन चालू जाला ताका आमी सगळ्यांक आमी सगळे शुभेच्छा दिता.